Book of Jeremiah, chapter 2, verse 13. हांव जिव्या उदकाची जोर, हांव जिव्या उदकाची जोर. दुनिया तूं जिव्या उदकाची जोर, तुजी सरशी आमी आयल्या, धांवून धांवून आमी आयल्या. हे वेळार स्तोत्रकार आपल्या काळजांतले आवडे, मनांतली चिंतना देवाक सोदतल्याची आवडे, तानेल्याचे, भुकेल्याचे, सांडलोल्याचे हे वेळार ते आमी आयकुया आनी आमकां आमी देवाक समर्पुया. जशें मेरून व्हांवते जोरीक तानेता तसो म्हज्या देवा आत्मो म्हजो तुका अंतरेकता. देवाक, म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. केन्ना ताचें दर्शन घेवंक म्हाका वचूंक मेळटलें? खंय आसा तुजो देव? दीस भर अशें म्हाका म्हणटात तें आयकून दीस रात हांव दुकां गिळटां. आनंदभरीत जात्रेकारां मदें संतोसाचे उल्हास सोडून किर्तनां गावन भोव पवित्र तंबूंत देवाच्या मंदिरांत हांव वचून हेंच म्हण मनांत घालून काळीज म्हजें हांसकारता सुस्कारता. कित्याक आत्म्या म्हज्या चिंतेस दुखेस जालाय? कित्याक म्हूण म्हजे भितर हांसकार सुस्कार सोडटाय? देवाचेर विस्वास दवर, ताका हांव वाखाणटलो. तो म्हजो थारोक, म्हजो देव, सदां ताका दिनवासतलो. जेन्ना म्हाका तुजे उबाल येतात, जेन्ना जॉर्डनाचे आनी हेमोनाच्या देसांत हांव हांव तुजो उगडास करतां खालत्या दोंगरा, तेन्ना म्हजे भितर आत्मो म्हजो विरगता. तुका सदूक तुजे सरशी हांव आयला, जिवे झरीचें उदक पिवन कुशाल जावंक हांव सोदतां. John chapter 4 verse 10. हांवूच तो जिवे उदकाची जोर. तुजी सरीशी म्हाका येवंक दी सोम्या, तुजी सुरींतलें म्हाका पिवंक दी सोम्या, तुजी सुरी तूं म्हाका जिवंक दी सोम्या, तूं येवंक दी म्हाका, तूं पिवंक दी म्हाका, तूं जिवंक दी म्हाका. My soul is longing. My soul is longing to my God. तुका सोदता दुनिया, तुका बुजता दुनिया, तुजे झरींतलें उदक पिवन हांव खुशाल जाता दुनिया. महासागोर महासागोराक बोब मारता, तुज्या धबधब्यांचो गुणगुणटो, लारा फाटल्यान लार, लोटा फाटल्यान लोट, केदो व्हडलो तुज्या उदकाचो दर्या म्हज्या आंगार पडला. दिसाचो म्हाका सर्वेस्पोर आपल्या माये मोगान भरून, राती मागीर गायनां गावून म्हज्या जिवाचे देवाक दिनवासतलो. देव म्हजें खडप, हांव ताका सांगतलो, कित्याक म्हाका विसरलोय? दुस्मानाचे उपद्रे भोगून कोंती बरीत म्हाका भोंवचें पडटात कित्याक? जेन्ना दुस्मान म्हाका अपमान करता, तुजो देव खंय आसा अशें म्हणून जेन्ना ते म्हज्या तोंडार मारतात, तेन्ना म्हज्या हाडांची जाता पूद. कित्याक आत्म्या म्हज्या चिंतेस दुखेस जालाय? कित्याक म्हूण म्हजे भितर हास्कार सुस्कार सोडटाय? देवाचेर विस्वास दवर, ताका हांव वाखाणटलो. तो म्हजो तारोग, म्हजो देव, सदां ताका दिनवासतलो. देवाचेर विस्वास दवर. Trust in the Lord. देवाचेर विस्वास दवर. Trust in the Lord. He was, He will be forever and ever with us. Cause me to come to the river, Lord. Cause me to drink to the river, Lord. Cause me to lead to the river, Lord. Cause me to come, cause me to drink, cause me to live. तानेली मोना फाफसुल्ली काळजां, निर्शिल्ली जिविताची जीण, एका एका भावाक आनी भयणीक तुका समर्पित हांव धन्य. तुज्या आत्म्यान आमकां भर, तुजे काकुदीन आमकां भर. Let us fill with the power of the Holy Spirit. Dry bones may worship you. सुकलोली हाडां तुज्या आत्म्यान जिवार जातात. सांडलोली मोनां तूं वाट दाखयताय. हे वेळार ही मोनां काळसां तुका समर्पिता. तुज्या आत्म्याता म्हाका येवंक दी सोम्या, तुज्या आत्म्यांतले म्हाका पिवंक दी सोम्या, तुज्या आत्म्यांतूं आत्म्या म्हज्या कित्याक म्हूण तूं चिंतेस्त जालाय? आत्म्या म्हज्या कित्याक म्हूण तूं चिंतेस्त जालाय? दरेकवार बारान चिंतनाच्या ल्हारांनी, दुखाच्या खणान भार कुटुंबाचो, शिक्षणाचो, भलायकेचो भार, फुडाराचो, मन सगळेच चिंतेस्त दुखेस्त जालाय. हे वेळार तुजें मन, तुजी चिंतना, तुजो भार तुजो देव आयकता. God hear your cry. God listen to your heart. God is with us. Open your heart to God. उक्तें कर तुजो भार, दुनिया उक्तो कर. ती समारतान वस्तुरी कुशालकाय सुदूंक जाय ती वस्तू नाका ते सुवातेर लेगून ती गेली. पातकान चिवन आपूण कुशाल जावंक ती सोदी. कोणाक हो म्हजो भार सांगू? सगळ्याच वाटांनी लज, भिरांत, आकांत, कांपेरो, एकसूरपण. थंय ती दुखेस्त चिंतेस्त जाल्ली. आनी हे वस्तुरीक सोमी जेजू मेवलो. तो तिका मेळूंक गेलो. आयज तुका आनी म्हाकाय हो सुमी मेळूंक आयला. ह्या उंड्याच्या रुपान तो आमकां मेळूंक आयला. ताच्या उतरांतल्यान तो आमकां बुजोवन दिवंक आयला. आनी ताच्या काळजांतल्यान व्हांवले त्या रगतान आनी उदकान तो आमकां धादोशी करूंक सोदता. John chapter 7 verse 38. कोणाक जर तान लागल्या, कोणाक जर तान लागल्या ताणें म्हजेशी येवचें, ताणें म्हजेशी येवचें. तांचे भितर जिव्या उदकाच्यो, जिव्या उदकाच्यो घुसघुशीत झरी व्हांवतल्यो. कोणाक जर तान लागल्या ताणें म्हजे सरशी येवचें. तांचे भितर जिव्या उदकाच्यो घुसघुशीत झरी व्हांवतल्यो. कसलो भार, कसली चिंतना, कसलो आखान, कसली सांडलोली पावलां, काळोखाची, पातकाची, रागाची, द्वेसाची, व्हडपणाची, गर्वाची, आपलेपणाची, ही पावलां आमची, ही चिंतना आमची, आमचें मौन जड करतात. देवाक भेटय, देवाक समर्पण कर आनी हेच वेळार जिव्या उदकाची झोर तुज्या मनान, काळजान, आत्म्यान, कुटुंबान, समुदायीन आनीक आख्खो संवसार देवाची काकुतीक आनी मोगाक तानेलो संवसार. Only God can satisfy our thirst. Only God is our hope. Only God is our fortress. Book of Psalm, Psalm 23, स्त्रोत 23 हाचेर नियाळ करून दुनियाच्या काळजांतली काकलूत आनी दया, भरवसो आनी तो आमचो आसरो, तो आमचो उजवाड, ताचेर भावा दवरून ताच्या काळजांतली व्हांवता ती कृपा आमकां मागुया. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओतप्या पासत जिविताची जोर फुटली आनी आख्ख्या संवसाराक काकुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरीन ओगुनी देव काकुतीन आख्ख्या संवसाराचे दापणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कर. काकुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्या वावलोल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. पवित्र कुसाचे कुरयेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानाई, बापाचे नाई, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन, आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्या भुगशिताव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे तायसा उसऱ्या मदीं तूं सोदो आनी सोदोवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरी देवाची माई, आमा खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार, आमेन. सोत मानता देवाक, सोर पोरवेदार बापाक, सरकार आनी पृथ्वीच्या दोतोरा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड समलो, आंकवार मुरे ताई जल्मलो, कोस पिलाता वरवीं ताका कोस सोंसले, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी तो निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पोरवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तूं तांचे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबीक, भक्ताचो एकदार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत, आमीन. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. सर्वेस्पोरा सर्वेस्पोरा म्हजो गोली, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पोर आमचो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. कितलें हांवें जोडलें तरी आसतना म्हाका उणें आसा. कितलें हांव शिकलो तरी आसतना उणें आसा. कितलें म्हूण हांव पियेलो तरी आसतना म्हाका तान लागता. कितलो म्हूण हांव जेवलो तरी आसतना म्हाका भूक लागता. तरी हे सगळें उणें आनी उणें उणें दिसता. खुशाल जावच्यो कितल्योच वस्तू हांवें आपणायल्यो, पूण जिवीत सगळें निराश अशें दिसता. कितलें नांव आनी व्हडपणाच्यो वांटो आपणायल्यो, आनीक नांव आनी व्हडपण जायशें दिसता. If Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. आयज हे सगळ्यो वस्तू सोदता आसतना, हे सगळ्यो वस्तू अनुभवता आसतना देवाचें देणें म्हूण वळखून घे, देवाची कृपा म्हूण वळखून घे आनी देवाक सोद. If Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. जाकेवाक दिसलें पयशे एकठांय करीत जाल्यार हांव व्हड जातलो, खुशाल जातलो, म्हाका मान सन्मान आसतलो, म्हजे सारको आनी कोण ह्या संवसारान आसत हें जाकेवाक दिसलें. पूण जाकेव हारलो, जाकेव जिवितान शेणलो आनी सगळें जिवितान उणें म्हूण तो खुशालकाय दितल्या, समाधान दितल्या, जिविताची वाट दाखयतल्या सर्वेस्पराक सोदूंक रुमडूच्या झाडार चडलो. आयज तुवें तुज्या जिवितान खुशाल न्हय, देवाक सोद. Only God can satisfy our hunger, our thirst, our fortress. सगळें घरान आसा, पूण घरान सगळी भिरांत दिसता. दोनयाक सांग, सुम्या तूं म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना जालां आनी केन्नाच जावचें ना. येस बरबशान ताका आमी उलो करुया. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. सुमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणें ना सुमी म्हजो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो चोरोप मेलता थंयसर म्हाका सुस्त आड पडूंक दिता, शितळ उदकांत सोरी म्हाका व्हरता. हांव तो सर्गांत देंवलेलो जिवोंडो, उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो. म्हजें रगत कोरोराचें रगत ते सगळ्या पातकाची सगळ्या वायटाची सुटकेचें रगत. जायती सणां मिसान वांटो घेनात, जायती जाणां मिसाची बेपर्वा करता, देखून जिवितान सुकल्या, जिवितान हारल्या. हे वेळार मिसान वांटो घेवन जेजूची कूड आनी रगत शिवून जेजू बरोबर एक जावन तुवें आशिर्वाद दी. किरवशीन गो बायलांक आशिर्वाद दी. आयज संवसारा फाटल्यान धांवत आसा, पूण आपलें कुटुंब घडपी, आपलें कुटुंब सांबाळपी ते देवाक सोदूंक फाटीं उरल्या. देखून दर दिसाक कितलींच काजारां मोडटात आनी कितलीं मोडत म्हूण सांगूंक जायना. जें देवान जोडलां तें देवा विणें कोणूच सांबाळूंक शकचो ना. जें देवान जोडलां तें देवा विणें कोणूच सांबाळूंक शकचो ना. आयज आमी हे संवसारी जिवितान अदीक अदीक धांवता. बाबार्थाची बाबार्थाची जिवीत, भावपणाचें जिवीत जिवूंक दुनिया तुजी ककलूत, तुजो मोग आनी तुज्या ऑर्ड्यांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक सगळ्या लग्न जाल्ल्यांक, लग्न जावंक तयारी करतल्यांक आयचे दिसा केरी भशेन लग्न संस्कार चडलेल्या इलिशियस आनी ज्वेला आनी तशें जायते कुटुंब सांडलेले आसात. हे कुटुंबाक तुजी काकलूत फावो कर म्हूण मागता. जेजूच्या भोव दुखेस्त कृष्णा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कृष्णा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कृष्णा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कृष्णा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कृष्णा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कृष्णा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कृष्णा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कृष्णा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कृष्णा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कृष्णा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पांचवो चोरू मेळटा तूं सुमी म्हाका विसू दिता, शितोल नितोल उदकांत सुमी म्हाका आपोवन व्हरता. सुमी म्हजो गुडी कांयच म्हाका उणें ना. सुमी म्हजो गुडी कांयच म्हाका उणें ना. म्हज्या जिवाक नव्यान गोटाय दिता, आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नीट मार्गार चलयता. I will heal the broken hearts. फाफसुल्लीं काळजां हांव तो देव पेकयता. सांडलोलीं मनां हांव ती उजवाडायता. चुकलोलीं पावलां हांव निटायर घालता. John chapter 14 verse 6. I am the way, truth and life. No one can go to Father until unless me. तुवें हे सगळे पिडेवंतांक तुका समर्पिता. कॅन्सराची पिडा तुका समर्पिता. ब्रेन ट्युमर जाल्ल्या म्हज्या भावान भयणीक तुका समर्पिता. ब्रेस्ट कॅन्सरान कश्टवतल्यांक तुका समर्पिता. डायबिटीस, आर्थरायटीस, कोरोना पिडा ही भिरांत हाडून कितल्यांची मनां सांडल्यांत. कितलेच दोतोर, नर्सी आनी सरकारी फुडारी हे दुयेंसाचेर झुजतल्यांक तुका समर्पिता. तुजेर पातयेतल्यांक, तुजेर विस्वास दवरतल्यांक कांयच उणें ना. जो Matthew chapter 8 verse 8. Lord, I am not worthy to receive you, but just say the word and my servant shall heal. सायबा, तुवें म्हजे घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलोय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. हे वेळार फाफसुल्लीं काळजां तुज्या उतरान, तुजे काकुतीन, तुज्या घायांनी तूं पेकय म्हूण हेर भशेन हे सगळे पिडेवन भावा आनी भयणींक तुका भेटयता. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिताय. सारक्या नीट वाटांनी सोमी म्हाका चलून व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्या सोमी सदांच गोठाय दिता. सारक्या नीट वाटांनी सोमी म्हाका चलून व्हरता. सोमी म्हजो गोडी, कांयच म्हाका उणें ना. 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 कालोकाच्या कोणान हांव साडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर येत म्हूण म्हाका हुस्को ना. दांडो आनी कोंके घेवन तूं म्हजे सोरी उबो आसाय, ताचे वरवीं म्हाका धीर दिताय. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओंपून दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतल्यांक सासणेचें जिवीत मेळचे खातीर देवान पुताक संवसारान धाडलो. John chapter 3 verse 16, God loved the world so much, He gave His only Son. All those who believe in Him, they may not be perish, but they may live for eternity. देवा विणे हे संवसाराक थारोवन दिवपी आनी कोण आसा? जेजू विणे आनीक कोण सोडवणदार आसा? कोणें जर आपल्या इश्टा खातीर आपलो जीव दिलो, हाचे परस व्हडलो मोग ना. हे तुज्या मोगान रावूंक, तुज्या मोगा सोरशिली, तुज्या काळजांतली पयस गेल्ले तुजे पोरशी सगळ्या राष्ट्रांच्या, सगळ्या देशांच्या मनशांक तुका समर्पिता. दर एका देशाच्या राज कारभाऱ्यांक तुका समर्पिता. दर एका राज्याच्या चीफ मिनिस्टर आनी लोकांनी विचून काडलेले तुका समर्पिता. दुनिया ही वाट टाकूंक, ही वाट चलूंक, दुनिया तुजे वाटेन तुजे पोरजे चलूंक तुजो आशिर्वाद दी म्हूण मागता. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. काळोखान चलतना वायटाक हांव भिना, सोमी संगी आसतना दुस्मनाक हांव भियेना. काळोखान हांव चलतना वायटाक हांव भियेना, सोमी संगी आसतना दुस्मनाक हांव भियेना. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका व्हडलें जेवण मांडलाय. म्हज्या माथ्यार घातलाय दुमदुमीत तेल. म्हजें पात उपोट भरून ओत्ता. दुनिया आख्खी पवित्र तुका समर्पिता. लाखांनी याज्ञिकांक तुका समर्पिता. लाखांनी माद्री भयणीक तुका समर्पिता. तूं दाखवील, तूं दाखवील आमी फांटे. जो फांटो दाखविलेक चिकटूंक रावता तो सुबाव फळां दिता. जो फांटो दाखविलेक चिकटूंक रावना तो सुकता. दोरेखा याज्ञिक बाबान, दोरेखा माद्री भयणीन, डिकन आसात, बिशप, कार्डिनल, पाप साहेब फ्रांसीस, सगळ्या तुवें विचलोल्याक, तुवें मागलोल्याक तुका समर्पिता. हे काळोखाच्या आनी निराशीपणाच्या वेळार देवाचें आजीरपण आमचे पोरजेक दिवंक आयज जाय जाणां देवाक सोदतात. Where is the God, where is the church? ही परिस्थिती दुनिया आमचे पोरजेक तुजी वाट टाकूंक पावूं, तुजे सरशी तांकां हाडूंक पावूं. दिसनासलो तो देव दिसता ते आपल्या मुणेऱ्या वरवीं, तो आमचे पोरजेक मेळूंक आमचें मागणें आमचें जिवीत तुजें वाखाणणेचें गीत जावंक सगळे यादनीक बाबांक बिस्माक कार्डिनलांक आनी तुवें मागलेले तुजे पोरचेक बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी जांकां तुवें पोज इश्टान दिलां ताणें जेजूचो रुपकार जावंक आमकां तुजें बळ तुजी शक्ती तुजी काळजांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक शक्तीन आनी बळान भरूं म्हूण मागता. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपोरवेदारा, पवित्र ओमोद देवा, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपोरवेदारा, पवित्र ओमोद देवा, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपोरवेदारा, पवित्र ओमोद देवा, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. दुनिया तुका भेटयता. आयचे दिसाक लग्नाचो दीस पाळटले. हे भाशेन आवेलीन आनी जोस्वीन आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात. अशी जायते जाणांक तुवें आयचे दिसाक लग्न संस्कारान एकठांय केल्ली भाव भयण आसा. हे सगळे लग्न जाल्ल्यांक दुनिया तुका समर्पिता. आयचे दिसाक निकतीच जल्मल्लीं बाळां आसात. हे सगळ्या बाळांचो जल्माचो पयलो दीस जाता, पयलें वर्स जावं येता, पयलो म्हयनो जावं येता. हे बाळकांक आनी आयचे दिसा वाडदीस समर्पितल्यांक ते भशेन सुकुरे आमच्या बाबाकूय तुका समर्पिता. वाक्को उचाबोळ जाल्लो संवसार तुका तानेला देवा. हे भशेन शेतकारांचे प्रश्न, हे प्रश्न शेतकारांचे तुका समर्पिता. देशाची उदरगत करपी शेतकार आयज कितलेच रस्त्यार आसात. कितले जाणां हे थंडेन मरतात. कितल्याच प्रश्नांक ते फुडो करता. दुनिया ह्या भावांचेर आनी ह्या प्रश्नांचेर आशिर्वाद कर. आमी विचून काडलेल्यांक आनी तुवें आमचे खातीर तुज्या नांवान अधिकार चलोवंक हे सुदरेर ह्या जाग्यार बसयल्ल्यांक जाणवाय दी. दुसऱ्याचें दूख सोसूंक, दुसऱ्याचें दूख सजमूंक आमच्या वडिलांक तुजें मन दी. तशेंच आमच्या गोंयान तरेकवार चळवळी आनी गोंय सांबाळचें, गोंयचो निसर्ग सांबाळचो म्हूण जायते तरेचो वावर चालू आसा. दुनिया बरें तें आमकां फावो कर, बरें ती वाट आमच्या वडिलांक आमकां दाखय. पिडेन आसुल्यांक, जिवितांत सांडलोल्यांक आनी खंय तुमचो देव आसा, वेर is your God, तुजें दर्शन दी. जात कात खंयचो धर्म आनी खंयचो खंयचो गांव हें पळयनासतना तूं सगळ्यांचो एकटोच सरवंडार. दुनिया तुजे विणे रिते चिणे, तुजे विणे सगळेंच उणें. Without you I can do nothing, with you I can do all thing. ही कृपा आमकां लाभय म्हूण मागता. सुमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना, सुमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना, सुमी म्हजो गोळी, सुमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना, कांयच म्हाका उणें ना, सुमी म्हजो गोळी, सुमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना, कांयच म्हाका उणें ना. तुज्या जिवितांत कितें उणें आसा अशें दिसता तें तुजें देवाक सांग. Believe, believe and will see the greater glory of God. बाबा धरून सांग, विस्वास धरून सांग, दुनिया हे म्हज्या जिवितान, हे म्हज्या घरान उणें आसा. देवान इलिजा प्रवद्याक धाडलो, हे गांवान धाडलो, असल्या गांवान धाडलो, त्या गांवान सगळोच दुकोळ पडलेलो आनी थंय ताका एक विधवा मेळ्ळी आनी विधवेक ताणें म्हणलें, म्हाका इल्लें उदक पिवंक दिवशी. आनी ती उदक हाडूंक गेल्ली. उदक हाडूंक वाटेर गेल्ली आसतनाच इलिजा प्रवद्यान म्हणलें, म्हाका इल्ल्या उंड्याचो कुडको हाडशी. आनी वेळार ते विधवेन, गरीब बायलेन अशें म्हणलें, म्हज्या दोणान मूठभर पीठ आसा आनी बाटलेन इल्लेंच तेल आसा. आमी त्या मूठभर पिठाच्यो भाकरी दोन भाकरी करतले हांव आनी त्यो खावन फाल्यां तावन आमी मरूंक तयार जातले. कित्याक त्या आख्ख्या देसान पावस नासलो आनी पावस ना जावन सगळो दुकळ पडलेलो, गोरवां मनशां मरतालीं. पूण ह्या प्रवद्यान म्हणलें, पयलीं एक उंडो करून वो भाकरी करून म्हाका दी आनी तूं म्हाका भाकरी करून दिशी जाल्यार तुज्या दोणान केन्नाच तेल उणें जावचें ना, बाटलेन केन्नाच तेल उणें जावचें ना आनी तुज्या दोणांतूय पीठ उणें जावचें ना, केन्नाच उणें जावचें ना. परतून परतून सगळो ओरोव घटक मेळो पर्यंत तुजे दोणांतलें पीठ सोंपचें ना आनी तुजे बाटलेन इल्लेंच तेल आसा तें केन्नाच उणें जावचें ना. ती बायलेन सोत मारलें आनी तशेंच घडलें. आयज तूं सोत मानून घे. Believe in the power, in the mighty power of God. He is a living God, is with us, who is, who was and who will be forever and ever. Amen. विश्वास दवर, बाबा दवर, हो देव म्हजे घरान म्हाका कांयच उणें जावंक दिवचो ना, कांयच उणें जावंक दिवचो ना. कित्याक हांव ह्या देवाचो आनी हो देव म्हजो. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. वस बाबा तूर. जी सुवाती तूं आसाय गोट्टा जाल्यार दिमी मार. देव तुका आशिर्वाद दिवंक सोदता. देवाक सांग, देवा तूं म्हज्या जिवितान आसाय, म्हज्या घरान आसाय, म्हज्या वावरान आसाय, म्हज्या वस्कोतायेन आसाय, म्हजी पिडीन आसाय, म्हज्या आकांतान आसाय, तेन्ना म्हाका कांयच उणें जावचें ना. म्हजो कांयच म्हाका उणें ना, सुमी म्हजो गुळी कांयच म्हाका उणें ना, सुमी म्हजो गुळी कांयच म्हाका उणें ना, सुमी म्हजो गुळी कांयच म्हाका उणें ना. मागात तुमी घेतल्यात, सोदात तुमकां मेळटलें, दारार मारात दार उगडटलें. Matthew chapter 7 verse 7. Ask and you will receive, knock and door will be open to you, search and you will find. भावार्थान माग, विस्वासान माग, गरज म्हूण माग, देवाची इरपातीन माग. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय सामकें येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मारी आमची आवय, आमची गती विनती करतली आवय, सगळ्या सांतांक आनी भक्तांक फुडें घालून सांत इस्तेव, सांत फ्रांसीस शावेर, सांत जुजे वाज हे सगळ्या भक्तांक फुडें घालून मारीक आमच्या आवयक नमान कर म्हणया. नमान मारी, सर्वीस पोर्च तुजें उसरे मदीं तूं सुदो आनी सुदोय सपू जेजू. बगेन मरे देवाची माई, आमा पापेंगती विनोदी कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. हे वेळार देव आशिर्वाद दिता. ताचो आशिर्वाद, ताची कृपा एका महासागरा सारकी ह्या ह्या पवित्र वरान वांटो घेतल्यांक, ताची नदर मारतल्यांक आनी माग म्हूण सांगल्यात ते सगळे आमच्या भावांक आनी आख्खी रोसणीक हो आशिर्वाद फावो जावंक हो आशिर्वाद आमी घेवया.